सो साईश, वेलकम टू द पॉडकास्ट. आणि तुझे युजर नेम म्हाका खूब इंटरेस्टिंग दिसता. साईश एम जे इज बिकॉज ऑफ मायकल जॅक्सन. मायकल जॅक्सन. मायकल जॅक्सन. मायकल जॅक्सन हांवें हांगा पयलें जेन्ना हांवें तुजो स्टुडिओ एंटर केलो हांगा तेन्ना हांवें पयलीं हांगा पयलें मायकल जॅक्सनाचो पोस्टर. इट वॉज व्हेरी इंटरेस्टिंग. म्हाका दिसलें इंटरेस्टिंग कितें. मागीर हांवें पळयलो हुसेन बोल्ट. सो दीज आर ग्रेट कॅरेक्टर्स जांच्यांनी आपल्या आपल्या देशा खातीर आपलें नांव वयर काडलेलें आसा. आतां ही युजर नेम हांवें कित्याक एडॉप्ट केलो अशें म्हटल्यार की स्टार्टींग जेन्ना हांवें डान्स करपाक स्टार्ट केल्लें आय वॉज अबावट 4.5 years old. तेन्ना हांवें स्टार्ट केलें तेन्ना मायकल जॅक्सन, ऋतिक रोशन हांचीच सोंगां टीव्हीर येतालीं. सो ती पळोवप आनी तांकां इमिटेट करप आनी तांचे स्टेप्स करप इतलें परफेक्शनान जायनासलें. 4.5 years आशिल्लो हांव. मागीर हांवें स्टार्ट केलें डान्स करपाक मायकल जॅक्सनाच्या सोंगार. डेंजरस हे सॉंग आशिल्लें पळय ते. सो पप्पाचे ते वांकडे तिकडे कॅप घालपाचे आनी ताजेर एमजे स्टायलीन डान्स करपाचो मायकल जॅक्सन स्टायलीन. सो त्या खातीर हांवें जशें जितून स्टार्ट केल्लें ताचें नांव एड करपाकूच जाय. त्या खातीर हांवें साईश एमजे अशें नांव साईश एम जे. कारण की ताचें नांव सदांच सगळ्या लोकांक याद उरूं. सो थ्रू मी जर याद उरता जाल्यार बरेंच जालें. करेक्ट. In fact, like one of my biggest inspirations is Michael Jackson 6. Michael Jackson जेन्ना हांवें फर्स्ट टायम हांव एक्चुली खूब लेट म्हाका मायकल जॅक्सन म्हज्या लायफान आयलो. वेरेन हांव तेन्ना हायर सेकंडरीन आशिल्लो. सो प्रॉबली 16-17 years आशिल्लो तेन्ना. नो 15-16 आशिल्लो तेन्ना. आनी आतां तरी मरे खूब एक्सेसिबल आसा. पयलीं ते खूब डिफिकल्ट आसतालें सामकें. आमी खंयच्यान खंयच्यान VCD सोदून काडप आनी इंटरनेट म्हण तूं आशिल्लें बट ते इंटरनेट वॉज नॉट सो एक्सेसिबल लायक हाव इट इज नाव. सो VCD सोदून काडप सेम ती पळोवप इमिटेट करपाक ट्राय करप तशें. सो येस, सो यू लिटल बीट स्टार्ट म्हणजे आतां तुवें थोडक्यान तरी सांगलां बट मातशें आय थिंक तूं सपोज तुजी जर्नी बद्दल तूं उलयलो जाल्यार इट वील बी बेटर. म्हणजे तूं खंयच्यान तुका सारकी चड आवड निर्माण जाली आनी या यू आर व्हेरी वेल रेकग्नायज्ड एज अ डान्सर. डान्सर जशें हांवें म्हटलें की फर्स्ट एमजे आनी जशें तुवें म्हटलें की VCDज हाडून पळयताले जावं टीव्हीर कितें येता तें पळयताले जाल्यार तुका एक याद आसतलें सेट मॅक्सार एक पिक्चर कॉमनूच आसलें तें कोई मिल गया. करेक्ट. ते ऋतिक रोशनाचें पिक्चर. आनी ऋतिक रोशन असो डान्सर आसा ताका आमी इंडियन ग्रीक गॉड अशें म्हणटा. करेक्ट. सारकें बिकॉज ऑफ हीज बॉडी सिक पॅक वेब एंड बिकॉज ऑफ हीज डान्सिंग. सो तो म्हाका खूब इन्स्पायर करता. आनी हे कोई मिल गया पिक्चर सेट मॅक्सार चालूच आसतालें आमगेर चालूच आसतालें सेट मॅक्स. सो जेन्ना ते इट्स मॅजीक तेजें सॉंग येतालें ते ब्ल्यू कपडे आनी तेजी ती रेड पॅड येस. सामकें कोणाकूच ते विसरूं शकना तशें. सो ते कच्चा न्हय पक्का न्हय स्टेप आसा पळय ते इमिटेट करप थंयच्यान ते स्टार्ट जालें. हांव खंय वचनासलो तेन्ना कॉम्पिटिशनाक जावं खंयच ना. घरानूच अशें पळोवप आनी ताका कॉपी करप. कॉपी करता करता ते म्हाजें मातशें परफेक्शनान जावंक लागलें. मातशें परफेक्टली हांव ताका कॉपी करूं ना. मम्मा फाटल्यान बसताली आनी हांव फुडें टीव्ही लागीं वचून ते कॉपी करप तेजे स्टेप्स. सो ते मम्मान नोटीस केलें हो जो कितें करता पळय ते मातशें परफेक्शनान करता. सो हाका ग्रोथ जाय. थोडे कितें तरी स्टेप्स घातले ह्या सॉंगान जाल्यार तेजी कोरियोग्राफी कंप्लीट जातली. एक सांगूंक गेल्यार म्हजो कोण कोरियोग्राफर ना स्टार्टींग पासून. म्हाजी मम्मा आनी म्हाजी भयण विद्या निपाणीकर आनी सोनम निपाणीकर. जे आतां लग्न जालां सोनम निपाणीकर मयेकर जाला. तीच म्हाजी 2 कोरियोग्राफर. ओके. तांचोय बॅकग्रावंड आसा जे चूम चॅनलान जाताले दूरदर्शनान आदी तातूंत तेंच्यांनी पार्ट घेतलेलो. सो इतलो वर्साचो तांकां एक्सपिरियन्स आसा. आनी म्हाजी भयण जिखला सुद्दां तो कॉम्पिटिशन. ओ नायस. सो ताका तो डान्साचो एक्सपिरियन्स आसा. आर्टाचो फिल्डान आसा पळय ती सगळें. म्हजो मामा सुद्दां आशिल्लो तो एक्टर आशिल्लो. खूब पिक्चरांनी ताणें काम केलां. सो तिका आशिल्लें की एका वयर काडपाक जाय हेजेर डान्साची कला आसा हो करता. सो आमच्या भोंवती वाड्यार खूब कॉम्पिटिशन जातालें. आतां तुमी पळयता आसतलें सगळ्या वाड्यार एक एक देवळां आसताच. सो तांची नवरात्री कडेन जावं गणेश चतुर्थी कडेन एक डान्स कॉम्पिटिशन म्हणया एक सिंगींग कॉम्पिटिशन अशें जातालें. सो तिणें म्हटलें हेका एक कोरियोग्राफी करुया बरीशी आनी हेका व्हरया कॉम्पिटिशनाक पळोवया कितें जाता तें कसो करता तो. सो तिणें म्हाका रेडी केलो कोरियोग्राफ केलो कॉस्ट्यूम सगळें तिणें म्हाका हें केलें आनी सिग्नेचर स्टेप हांव करतालोच मातसो मातसो. सेम तोच. सेम कच्चा न्हय कच्चा पक्का. नहीं पक्का. इट्स मॅजीक सॉंग. सो तिणें तो बसयलो फूल सेट बसयलो कोरियोग्राफीन
आनी म्हाका तिणें सांगलें अशें एक्सप्रेशन हांगा हे एक्सप्रेशन. सो ती म्हाजी रोल मॉडल, म्हाजी मम्मा. सो तिणें म्हाका सगळें सांगलें कशें करप तें. जशें सॉंग प्ले जालें न्ही की म्हाजें एक आसा, हांव सगळें विसरता, अवती भोवती कितें चल्लां ल्हान आसतना तें आतां पसून. मागीर म्हजें कितें टेन्शन आसूं जावं कितेंय आसूं तें सगळें इग्नोर करून फक्त फोकस डान्स आनी जी ऑडियन्स फुडें बसला ताका हांव कसो एंटरटेन करूं शकता. माय मेन फॅक्टर इज एंटरटेनिंग द ऑडियन्स. ऑडियन्स बसला आनी वाजयला जालो हेजो परफॉर्मन्स ओके. तशें ना, तांकां हांव याद उरूंक जाय अशें हांव कितें तरी करतालो. सो तिणें कितें म्हटलें, कॅप घातलात तूं. हांवें म्हटलें हांव हे कॅप उडोव ऑडियन्सान. म्हणपा लागली ओके तुका जाय तशें, तुका जशें फीट दिसता पळय थंय तूं उडय, पण स्टेप्सां मिस जावपाक जायना. म्हटलें ओके हांव ट्राय करतां. सो एक थंय मदीं पॉज आसा पळय तो हांवें युटिलायज केलो. तो कॅन यू फील इट म्हणटा पळय थंय हांवें तें कॅप उडयलें. ते इतके फेमस जाले. 4.5 वर्सांचेर हांवें स्टार्ट केल्लो जो डान्स, हांवें सगळीं रितिकाच्या सॉंगाचेर डान्स केलो. ते म्हणिना कोना प्यारे म्हणिना, एक पल का जीना म्हणिना, धूम म्हणिना, मागीर बावरे तो म्हाजो फेवरेट डान्स ताजो. ओके, आनी सगळे तेजे हांवें आतां पसून जितके आसा ते सगळे डान्स तेजे हांवें केले. ताच्या खातीर म्हाका अशीच म्हजी ग्रोथ जावंक लागली. सो वाड्यार म्हणटा म्हणटा मागीर अवती भोवती सगळे कडेन म्हाका मम्मी कॉम्पिटिशनाक व्हरूंक लागली, कारण प्रायजां मेळूंक लागली आनी लोकांचें एप्रिसिएशन येयलें ऑर्गनायझरीचें. सो थंयच्यान म्हजी जर्नी स्टार्ट जाली. बावरे सॉंग आसा न्ही तें मरे अशें खूब जाणांक इजीशें दिसता पूण तें सगळ्यांत चड डिफिकल्ट आसा. चड डिफिकल्ट आसा, कारण तितून न्ही आतां एक मुवमेंट आसता तो कॉमन, सिग्नेचर स्टेप रिपीट जायत रावता. पण बावरे अशें सॉंग आसा की तेजी सिग्नेचर स्टेप एक ना, त्या एका स्टेपान खूब वेरिएशनां आसात. सो ते एक डिफिकल्टी कशी ताका. सो रितीक रोशनान ती एडॉप्ट केल्ली. हय. केन्ना तुवें अशें मायकल जॅक्सनाचें सॉंग बीन प्ले केलें? मायकल जॅक्सनाचें हांवें केला. डेंजरस सॉंगार हांवें स्टार्ट केलें. सो मेन स्टेजीर बीन केला स्टेजीर केला हांवें. असोच वाड्यार जसो डान्स कॉम्पिटिशन जातालें पळय ते, आनी स्कुलांनी करतालो हांव ते स्टार्ट. ओके ओके. आनी वॉट अबावट अशें तुका डान्सान तुवें करियर असो केला मागीर काय कशें कितें? ओके हय. सो ते सांगपाक गेल्यार डान्सान हांवें करियर करूंक ना, कारण आतां जो एक्सपोजर आसा गोंयांत डान्सा खातीरूच तो इतको ना. आनी तो पयलींच इतको नासलो की तूं एक एम दवरप की डान्सान तूं फुडें करियर करूं शकता. आतां पळोवपाक गेल्यार मुंबय तुमी पयलां आसतलें, नालंदा युनिवर्सिटी म्हणून आसा ताचें नांव. थंय ती ट्रेन करतात, टिचर्स क्रिएट करतात जावं डान्साची ट्रेनींग दितात. हाचेर तुका कळटा की डान्सान कितें आसा, कशें वेरिएशन आसा, कशें तुवें एक्सप्रेशन दिवप, जी ट्रेनींग दिता. व्हडले व्हडले कलाकार जे आसात पळय ते ट्रेन करतात. आनी त्या खातीर तुका दिसता की डान्सान आपूण फ्युचर करूं शकता. पण हांगा जर गोंयांत इन्स्टिट्यूट सुद्दां येयले आनी जर तांकां ट्रेन सुद्दां केलें जाल्यार ते खंय शिकयतले डान्स. एक तर आयदर तूं पर्सनल क्लासीस घातल्यार, ना जाल्यार तुका इन्स्टिट्यूटूच ना. 1-2 इन्स्टिट्यूट आतां स्टार्ट केला अंडर NEP की तूं डान्स क्लासीस घेवपाच्यो. नाजाल्यार स्कूल्स IITची माय ओन स्कूल तेंच्यांनी भायल्यान हायर केला डान्सर्स. सो असो एक पोस्ट ना जंय डान्स टिचर म्हणून. आतां मॅथ्स टिचर आसता जावं जॉग्रफी टिचर, सोशल सायन्स अशें आसता. तसो डान्स टिचरीचो हो पोस्टूच ना. पूण सो लेट्स टॉक अ लिटल बीट अबाउट हाव इम्पॉर्टंट इज डान्स. ओके. सो डान्स खूब इम्पॉर्टंट, कारण जशें स्पोर्ट्स आमी म्हणटा जातून मुवमेंट जाता. आतां क्रिकेट म्हणल्यार तूं रनींग करता, बॅकवर्ड मुवमेंट येता. डान्सान तुजो हेड ते तुजो टो मेरेन सगळें मूव जाता. आतां इतलें येयलां की एक टटिंग म्हणून आसा, तितून जे फिंगर मुवमेंट्स हे आसा न्ही ते फिंगर्स सुद्दां अशें मूव करूं शकता. सो टीप ऑफ युअर फिंगर्स यू कॅन मूव, टटिंग तशें म्हणा. आनी तर लॉकिंग एंड पॉपिंग येयला तितून. सो तुजो हेर ते टो मेरेन तूं सगळें यूज करूं शकता. तितून तुजी फिजिकल एक्सरसायजीस कवर जाता. आतां जो अर्ली एजीर जर भुरग्याक डान्स करपाक स्टार्ट केलो ताका जो परफेक्ट जावं नाल्यार ना जावं परफेक्ट, पण तेजी फिजिकल जी ग्रोथ आसा जावं तेजी फिजिकल एक्सरसायजीचो आहा पार्ट तो कवर जातलो. ताका तूं खंय क्लासीक घातलो जावं कितें, तो मुवमेंट करतलो. तो घरा बसून जो असो रावता टीव्ही पळयत, जर फोनार स्क्रोल करत आसता, गेमी पळयत, ते अवॉयड करून तो आपली मुवमेंट करतलो. आनी जर ताका ओडी लागली तितून जाल्यार तो स्वता आपूण कितें स्टेप्स इन्वेंट करूंक स्टार्ट करता. तशें आसा. अर्ली एज इफ यू स्टार्ट ट्रेनिंग युअर चिल्ड्रन
द लेटर एजीस इट कॅन हेल्प देम इन फिजिकल एक्सरसाइजीस. म्हणजे तो फिट उरतलो. आतां तुवें म्हाका पयला इतलो मोठो काय ना, ते डान्साचेच कारण. एक्सरसाइज करून करून डान्स करून करून सामकें उरलें. म्हणजे तू डान्स तुजो अजूनही चालूच आसा चालूच आसा चालूच. आणि तू शिकयता डान्स? शिकयता हांव डान्स शिकयता म्हणल्यार मॉर्निंग एक्चुली हांव स्कुलान शिकयता. आय टीच मॅथ्स. ओके. मॅथ्स सेंट हायस्कुलान टेन शिकयता. पिरियड. स्कुलान शिकयता आनी मागीर सांजच्या टायमार हांव म्हाजी क्लासीस घेता ओके. भुरग्यांक खातीर. आतां थंय हांव तुका सांगूंक सोदता की अशे खूब जाण क्लासीस घेता. जर 25 भुरगीं आसता, 30 भुरगीं आसता. पेरंट्साची अशी मायंडसेट आसता की आपल्या भुरग्याक डान्स येता बट ताका परफेक्शन जाय, त्या खातीर ते म्हाज्या कडेन धाडटा. पण म्हाजी मायंडसेट अशी की 25-30 भुरगीं तुमी घेता जाल्यार एक फ्री स्टायल म्हणून डान्स येता फॉर्म, तो तुमी घेवपाचो. तो सगळ्या 25-30 भुरग्यां वांगडा तुमी घेवपाचो. थंय कशी तुवें एक कोरियोग्राफी सेट केला ती तूं भुरग्यांक शिकयतलो सारकें. पण जो भुरगो सारको येना स्टेप, थंय तूं तेच्या कडेन लक्ष दिवंक शकना. 25 भुरगीं ती बाकीची 24 तुका रावल्यात आनी एका वरान तूं सगळो टायम हो कवर करूं शकना. अटेन्शन म्हणटा पळय तें दिवंक शकना. करेक्ट. सो म्हाजी घेवपाची स्टायल कशी, हांव 5 किंवा 6 भुरगीं घेता स्टार्टींग. ओके. 5 किंवा 6 भुरगीं 3 वरांक हांव क्लासी घेता. Round. हय 3 वरांक हांव स्टार्ट करता. मदीं ब्रेक घेता. एक आतां हांवें 4:30 4 सुमार स्टार्ट केली. तांकां खूब ओडी आसा डान्सांनी, परफेक्शन जाय तांकां. जी कॉम्पिटिशनाक वयता, ऑल गोवा कॉम्पिटिशनाक वयता तिंका. सो एक हांवें जर 4 स्टार्ट केलो एक बॅच, जर 2 भुरगीं हांवें तितून कवर केली, ब्रेक घेतलो, नेक्स्ट बॅच घेतलो, अशी करून हांव 5 भुरगीं तयार करता. ओके. सो तितून कशें जाता पर्सनल अटेन्शन दिवपाक मेळटा. की तो म्हाका म्हणटा सर आपल्याक हे स्टेप सारके जमना, आपल्याक बेजिकांतल्यान सांग. सो हे स्टेप बाबा कशें करप, हो मुवमेंट खंयच्यान स्टार्ट जाता ते ताका सांगलें की तो आपोआप प्रॅक्टीस करून करून ताका ते स्टेप बसता. आणि सिलेक्ट करता तू सिलेक्ट म्हणजे सिलेक्शन प्रोसेस बी कितें आसता काय? सिलेक्शन प्रोसेस ना. कशें आसा आतां हांवें परफॉर्म करीत हांव येयला आनी म्हाजे नेक्स्ट जनरेशनचे वयर येता तांच्यांनी म्हाका खबर आहा म्हाज्या नांवान, जशें तुवें म्हटलें वळखतात, डान्सर म्हणून वळखतात. रितीक असो डान्स करतालो, ज्युनियर रितीक अशें म्हणटाले म्हाका. सो ते पेरंट्सांनी म्हाका पयलीं पळयल्लें. सो त्या नांवाच्या बेजिसार ती म्हाज्या कडेन क्लासिकाक ती धाडटात जे ट्रेन करतले, अशें सारको ट्रेन करता. बट लायक अशें केन्ना जायना की ओवरवेल्मिंग रिस्पॉन्स असो की बरोबर 10-15 भुरगीं येवपाक सोदता केन्ना मागीर तूं कसो ओके हांव सो तेंच हांव करता कितें सांग, हे हांव 10 days वर्कशॉप दवरता त्या भुरग्यां खातीर. जो ओवरवेल्मिंग रिस्पॉन्स म्हाका येता तांकां खातीर हांव एक लिरिकल हिपहॉप म्हण, एक फ्री स्टायल डान्स म्हण, असो हांव सगळ्यांक वांगडा एक वर्कशॉप दवरता 10 दिसांचो. जातून ती 25 भुरगीं जावं ती 10 भुरगीं आसा पळय ती कवर अप जाता. ऑन रेग्युलर बेजीस जी आसा म्हजी क्लासीस, तेन्ना ब्रेक पिरियड वेकेशन स्टार्ट जाता तांचो तेन्ना हांव हांकां ट्रेन करता जी प्रोफेशनल जावपाक सोदता. ओके. ओके. तशें आसा. सो तुका मरे हांव विचारपाक सोदतालो एक इम्पॉर्टंट थीम म्हणल्यार मरे जनरली आतां तुवें सांगलें तूं आतां मॅथ टिचर, हय मॅथ शिकयता हय शिकय. सेंट पिटर्स स्कुलाक. हय. सो अशें आसता की जो टिचर मॅथ्स ओ सायन्स शिकयता तो खूब असो हुशार आसता म्हणजे जनरली अशें. आनी जनरली हुशार भुरगे जे आसता जे सारके शिकपाक तांकां लक्ष आसता ते जनरली एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज वेर इन एक्टींग म्हूण तूं ऑर डान्सिंगान चडशे आसनात. बट तूं एक मातसो वियर्ड कॉम्बिनेशन चल वी म्हाका. ओके तुका सांगपाक गेल्यार हांव आतां शिकयता मॅथ्स. हय. ओके एंड आय टीच फॉर प्रायमरी लेवल टू द हायस्कूल लेवल, प्रायमरी लेवलीक शिकयता. सो अशें जालें की हांव जेन्ना स्कुलान आशिल्लो तेन्ना म्हजो सगळ्यान हार्ड सब्जेक्ट जो म्हाका दिसतालो पळय तो मॅथ्स. ओके. इंटरेस्टिंग. मॅथ्स दिसतालो म्हणल्यार हांवें कितें डिसायड केलें म्हाका जाय नासलें, जमत नासलें ते जावं पायथोगोरस थियरम म्हण जावं कितें म्हण जमत नासलें. पण म्हाजी एक अशी मायंडसेट जाली की एकदां हांव घरा गेलो मम्मी कडेन आनी मम्मीक म्हटलें म्हाका जमना म्हटलें, म्हजे कडेन जावचें ना हें मॅथ्स. ती म्हणपाक लागली राव तूं हें मॅथ्स जमचें ना म्हणटा पळय हेच सगळ्यान इंट्रस्टींग सब्जेक्ट म्हणपाक लागली तुज्या लायफान. म्हटलें ओके म्हजे कडेन जमना हांव कितें करूं काय म्हणून. ती म्हणपाक लागली पळय जसो तूं शिकतलो तुजीं फ्रेंडां आसात आसा, तुजो कोण एक फ्रेंड ना काय म्हणपाक जो बरो शिकता. सो म्हाजो एक बेस्ट फ्रेंड आशिल्लो तो बरो आशिल्लो मॅथ्सान. ती म्हणपाक तेच्या कडेन वच आनी जेन्ना तूं तेच्या कडेन इंटरेक्ट करून जेन्ना शिकतलो
तो तुका फनी वेन सांगतलो जावं तुमच्या लँग्वेज जशी स्ट्रिक्ट न्ही जशी टिचरी सांगता तशो न्ही असो तो फनी वेन तुका जेन्ना तो एक्सप्लेन करतलो ग्रुपान जेन्ना तुमी बसतले आनी सगळी तेन्ना तुका याद उरता आनी हो हांगा जोक जाल्लो पण हेणे हें सॉल्व अशें केल्लें सो इंट्रस्टींग वेन ते मॅथ्स प्रॉब्लेम तुजे सॉल्व जाले आनी तेन्ना तुका ते इन्सिडंट याद येतलो आनी तुका कशें सॉल्व करप पळय तें कळटलें ही आतां टॅक्नीक मम्मीन सांगेली. सांगिल्ली जालें आनी म्हाका कशें आशिल्लें की फ्युचरान जेन्ना हांव वतलो तेन्ना मॅथ्स कितले वियर्ड जावं कितेंय जावं पण जेन्ना फुडें पावतलो तेन्ना हांव मॅथ्सूच शिकयतलो अशें म्हाजें जाल्लें कारण जेन्ना तूं शिकयता तेन्ना तूं स्वताय कितें तरी शिकता तेन्ना तूं भुरग्यांक शिकयता तेन्ना अशें न्ही की टिचर म्हणल्यार तुका सगळेंच येता तूं सर्वगुण संपन्न मॅथ्सान अहो ना तूं जेन्ना शिकयता तेन्ना तुकाय दिसता की खंय तरी आपण लेक पडटा कोण तरी भुरगो उठून सांगता सर तुवें हें अशें अशें केलां पळय तें अशेंय जावं शकता तेन्ना तूंय शिकता शिकोवप इज अ प्रोसेस वेर यू टीच एज वेर एज यू लर्न फ्रॉम युअर स्टुडंट्स एज वेल सो दॅट्स वाय आय वॉन्टेड टू टीच मॅथ्स ओके ना तेच हांव तुका मेन पॉयंट जो विचारतलो तो रे म्हणजे सो मागीर ग्रॅज्युएशन बीन तुवें कशें केलें सायन्स मॅथ्स येस सायन्स न्ही सो बेजिकली म्हाजें सारकेंच वियर्ड कॉम्बिनेशन आसा हांवें 10th केलें आनी ताच्या मागीर हांव कॉमर्स स्टुडंट टील 12th म्हजें कॉमर्स जालें आनी कॉमर्सानूच हांवें म्हजें ग्रॅज्युएशनूय सोंपयलां वेर यू इनवॉल्व मॅथ्स एज अकाउंट्सान आशिल्लें ती सो अकाउंट्सान करता करता मागीर म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी टू BEd जें आशिल्लें तें आतां तांच्यांनी स्टॉप केलां फॉर कॉमर्स स्टुडंट बट तेन्ना ते दिताले तुका एडमिशन सो कॉमर्स पीपल कूड हॅव डन BEd सो त्या टायमार हांवें एंट्रन्स आन्सर केली सगळें केलें आनी आय वेंट फॉर BEd बिकॉज आय वॉन्टेड टू टीच माय थिंग वॉज दॅट आय ऑलवेज वॉन्टेड टू शेअर वॉट एवर नॉलेज आय हॅव विथ अदर्स ती रिजर्वड म्हाज्याच कडेन उरली म्हणून जायना ती म्हाज्या कडेन जी एक्स्ट्रा नॉलेज आसा ती कोणाक तरी पावपाक जाय जावं ती डान्सान आसूं जावं ती सब्जेक्टान आसूं ती कोणाक तरी शेअर करपाक जाय सो त्या खातीर म्हाजें तशें जालें जर्नी केली हांवें मागीर BEd केलें ग्रॅज्युएशन म्हाजें सोंपलें सो अरावंड एक 2020 म्हटल्यार हांवें म्हाजें ग्रॅज्युएशन सोंपयलें आनी मागीर 2 years आय डीड माय BEd आनी कोइन्सिडंटली हांव कोणाक कडेन वचोंक ना जावं कितें आतां जॉबा खातीर खूब त्रास जाता लोकांक बट बिकॉज ऑफ दॅट एक्स्ट्रा करिक्युलर फॅक्टर्स सो इन द स्कूल्स यू ऑलवेज रिक्वायर सम डान्स टिचर्स जेका सब्जेक्टूय येता शिकोवप बट डान्सूय येता सो दॅट इज द बेनिफीट फॉर द स्कूल जाय तूं चिल्ड्रन्स जे आसत जाल्यार तूं टिचरींकूय डान्स शिकयता आनी जेन्ना भुरग्यांक कितें जाय आसता आमचे एन्युअल गॅदरिंगाक जावं कितें तेन्नाय तूं ताका डान्स शिकोवंक शकता सो तो म्हजो प्लस फॅक्टर आशिल्लो आनी त्याच स्कुलान हांवें म्हजें इंटर्नशीपूय केल्लें सो तो हेल्प आनी तो जो म्हजो कामाचो जो हे आशिल्लो पळय तो तांकां इम्प्रेसीव दिसलो सो द फादर्स फ्रॉम देर दे रिक्रुटेड मी आनी शिकप सुद्दां तेच स्कुलान केल्लें काय ना ना एक आनी एक जोक आसा जो हे ब्रिटो स्कूल आसा तेच्या सायडीकूच एक स्कूल आसा न्यू गोवा म्हणून ओके न्यू गोवा हायस्कूल GS आमोणकर विद्या मंदिर म्हणटा ते एक्चुली ओपोजीट स्कूल हांव थंय शिकला आनी हांव ओपोजीट स्कुलात शिकयता तशें हे अशें न्ही ते रायवल अशें हे आय बरें बरें मागीर हांगचे आनी मागीर तशें जाल्यार तुमचे अशें स्कुलान स्पेशली रायवल्स हे आसतात प्रत्येक स्कुलाक रायवल आमचे हांव परपेच्युअल स्कुलान शिकला नावेली हय सो आमचे थंय दुसरे स्कूल आसा ते रोजरी स्कूल रोजरी हायर सेकंडरी स्कूल सो आमची सद्दां तेंचे कडेन रायवलरी रायवलरी जाताले केन्ना कॉम्पिटिशन म्हण तूं स्पोर्ट्साचें कितें आसा जाल्यार आनी कोणा कडेन हारल्यार कोता येता पूण तेंचे कडेन हारपाक जाय रायवल तशें आसा सो सिमिलर हेजेर हांव विचारता की अशें स्कुलान कितें कॉम्पिटिशन स्पेशली डान्स कॉम्पिटिशन बी जातालें तेन्ना तुमचें अशें जातालें रायवल्स जातात सदां जातात फक्त एक बेनिफीट आशिल्लो तो म्हज्या चायल्डहूड जंय हांव शिकला पळय थंय आशिल्लो की ते कोएड स्कूल गर्ल्स आनी बॉयज आनी आतां जंय हांव शिकयता सेंट ब्रिटो ते ऑल बॉयज स्कूल ऑल बॉयज स्कूल तशें आसा पण कॉम्पिटिशनान आमी येयला जे JCI म्हण नाल्यार आनी कोण अशें ऑर्गनायजेशन आसा ते कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करताले आनी आमी तेन्ना वयताले पळय तेच आमचे बिगस्ट रायवल आशिल्ले सो म्हाजो मरे आतां 5 वर्सांचो चलो आसा हय कळ्ळें तुका न्ही एकल्या चल्याक सांबाळ म्हाका इतले त्रास पडटा सो हांव तुका विचारपाक सोदता ते फूल तुज्या स्कुलान सगळे चले ते फूल एक फूल क्लास चल्या भुरग्यांची कशी सांबाळटा तूं मॅनेज जाता ते म्हटल्यार मातशें तरी स्ट्रिक्ट रावचेच पडटा
तू असो तो गुरुजी बी असता पळय वेब सिरीजान, तसो तू स्कुलान वागलो न्ही, तुका 1-2 विकान तुका सोडचें पडटलें, इतलें ट्रबल जाता. पण तुका एक वे आसता, ती टिचर्स टेक्नीक आसता की आतां आमी NAP म्हणटा पळय, जे एक्टिविटीन भुरग्यांक शिकोवप. तूं जर थंय रट्टा मार तेंकां शिकयलें घरा वचून तुमी रट्टा मारा, जावचें ना तें. तुवें कितें तरी एक्टिविटी जावं गेम्स, आतां डान्स म्हजो फोटी. सो आतां तेंकां हांव नंबर्स शिकयता, जर फर्स्ट स्टँडर्डाक जर हांव नंबर्स शिकयता, स्टार्ट करता, तेंकां येता. पण हांव कितें मल्टिप्लिकेशन जावं नंबर्साक हांव इंट्रोड्यूस करता. येता 1, 2, 3 करून शिकयत न्ही, उठा तुमी, बसोन रावं नाकात. एंगेज करून तेंकां शिकयलें की तेंकां याद उरता. साई सरान डान्स घेवन आमकां हें शिकयल्लें, सो आमकां हें याद उरतलें. ते फ्रुट्स आसले, आतां फ्रुट्साचो टॉपीक आसलो जाल्यार ते जगलींग करून तेंकां शिकोवप. जगलींग करता करता आमी पळयल्लें, मागीर ती फ्रुट्स एक्टिविटी जाल्ली आमची तशें. सो दीस इज द वे इंट्रस्टींग जाय. हे सगळे 35 बॉयज आहा, हे वांगडा येवन मागीर इंट्रस्टींग वेन शिकता. तांकां तूं एका जाग्यार बसोवं शकना, पण ही टॅक्निक्स आसात ती तूं वापरून तेंकां एका जाग्यार फोकस दवरूं शकता. सो तुजे जनरल क्लास घेता तेन्ना डान्सिंग अशें हांव इम्प्लिमेंट करतात इम्प्लिमेंट करता. करतात आणि आय थिंक आतां न्यू NAP पॉलिसीन ते इट इज व्हेरी मच अप्रिशिएटेड ऑल्सो. appreciated, correct. NEP is all about learning by doing म्हणटा पळय तशें. सो our times it was learning and रट्टा मारिंग at home. रट्टा मारीन सारकें. सो ते टिचरीन शिकयला ते कळ्ळें ना जाल्यार मागीर तुका कोणाक विचार, हांवें जशें म्हटलें फ्रेंडांक पळय नाल्यार कोणाक तशें. आतां तशें ना, आतां तूं लर्निंग बाय डुईंग. सो ऑल इज बाय एक्टिविटीज. तूं तांकां कितें शिकयता, फ्रूट शिकयता जावं कितें शिकयता. एक चार्ट पेपर केलो, ताचेर ड्रॉइंग करूंक लायलें तेंकां, कलर करूंक लायले, तांकां कलरूय याद उरलो आनी तो फ्रुटूय याद उरलो. सो यू एंगेज ऑल द सब्जेक्ट्स टुगेदर. अशें आसा आतां NEPचें. तूं मॅथ्स शिकयता जाल्यार तूं जाल्यार EVSाचोय टॉपीक कवर करूं शकता. नाव यू आर टिचींग देम मल्टिप्लिकेशन फॉर एग्जाम्पल, जाल्यार तूं 4 फ्रुट्स आहा तुज्या कडेन. फ्रुट्स खंयचो EVSाचो टॉपीक, फ्रुट्साचो एनवायरमेंट जावं कितें ट्री, बट तूं तो मॅथ्सान एडॉप्ट करता. हेच NEPचें म्हणणें की सगळे सब्जेक्ट्स तुमी एडॉप्ट करा वांगडा, आनी वांगडा मेळोन तेंकां शिकया तूं, लर्निंग बाय डुईंग तशें. ओके. सो डान्साची मागीर तुजी ग्रोथ जेन्ना जाली कॉम्पिटिशन्सान बी करता, तूं ग्रूप बी खंयचो जॉयन केलो? ओके, सो ग्रूप हांवें म्हजो नाशिल्लो. म्हाका खूब येयले. आतां हांव दांडिया गरबाय करतालो, सो म्हाका खूब दांडियाचे ऑफर्स येयले जावं कितें. खूब एक्टिवली करता न्ही दांडिया बी, आजुनूय हय, एक्टिविटी म्हटल्यार हांव आतां जजिंगाक वता. जजींग तूं हांवें खूब पळयला तुजें, पळय एवरी नाव एंड देन तुजें आसतात. आसता जजिंग. सो थंयच ज्या देवळांनी हांव कॉम्पिटिशनाक वतालो थंय ते प्रायज मेळप जाताले, फर्स्ट जावं सेकेंड जावं हे. सो कोण तरी एक्सपिरियन्स जो आसा ताकाच जज आपोवपाक जाय, ताका नॉलेज आसा. जाल्यार वाड्या वयले कोणी सिनियर आसा म्हणून जज बसयले अशें जायना. आतां तुका ऑर्गनायझरांकूय कळ्ळा की जांकां एक्सपिरियन्स आसा, जे 15 वर्सां डान्स करून येयल्यात, आमच्या कडेन हांगा डान्स केल्लो आसा, तांकांच ते जज आपयता. सो म्हाजें तशें जालें की एक इन्सिडंट जाता, हांव तुका सांगूंक गेल्यार बाबरेश्वर म्हणून आसा कलंगूट, हें देवूळ आसा. तितून एक आशिल्लो यशवंत म्हणून, ते एक्सपायर जाले हालींच. सो म्हाजी मम्मा कशी खंयचेय कॉन्टॅक्ट नंबर गावले की ती कॉल करताली आनी ताका पार्टिसिपेट करूंक जाय, नांव दिवपाचें आसता, रेजिस्ट्रेशन. सो तिणें ताका ते यशवंताक कॉल केलो. म्हाका म्हणपाक लागली आतां ताका म्हणपाक लागली की साईशाक पार्टिसिपेट करपाक जाय थंयसर. तो म्हणपाक लागलो तो आतां कितल्या एजीचो, की म्हणपाक लागली 19 ताका आसा आतां. 19 आसा, ओके. तो म्हणपाक लागलो पळय ताका खूब एक्सपिरियन्स येयलो आतां, तो परफॉर्म करतात, आपूण एक चॉयस दिता म्हणपाक लागलो ताका. ताका म्हणपाक लागलो जज करून. दॅट्स वेर माय जजींग प्रोसेस स्टार्टेड. ताका म्हणपाक लागलो जज करून. ताका इतको नॉलेज आसा, आपूण ताका कोरियोग्राफी करतना पळयला 1-2 कडेन, खूब बरी केल्ली आसा म्हणपाक लागलो. ताका एक्सपिरियन्स ताका जज करून. तिणें येवन म्हाका विचारलें अशें अशें तुका ऑफर आसा, तूं करपी. ती कितें स्टार्ट करतना एक नर्वसनस आसताच पळय. म्हटलें जंय हांव परफॉर्म करतालो थंयच हांवें आतां ऑपोजीट सायडीन बसप. ती म्हणपाक लागली पळय अशेंच ग्रोथ जाता, तूं घे. म्हणून हांवें म्हज्या मम्माक एक मोटिवेशन म्हटलें पळय तशें. कितेंय जावं हांव तिच्या कडेन वता रेफरन्साक. म्हणपाक लागली बस तूं. हांव बसलो. त्या टायमांतल्यान जे स्टार्ट जालें म्हजें थंयच्यान आनी ऑफर्स येयत रावली. कारण तेंकां जे जजींग हांवें केलें तें फेर दिसलें आनी प्रॉपर वे जालें. जावं कोणाक प्रायज मेळोंक ना तांकांय हांवें आपोवन बरे भशेन सांगलें की तुमचें कितें चुकलें, त्या खातीर तूं रँकान येवंक ना.
आनी हे इम्प्रुवमेंट्स तुका जाय. तशेंच मागीर त्या खातीर तांकां आवडलें आनी आनीक ऑफर्स येवंक लागले, मागीर कॉल्स येवंक लागली की बाबा तूं जजीस बसता थ्रू इंस्टाग्राम जावं कितें आसा जाल्यार ते पळयता न्ही स्टोरी, सो तेज्या वयल्यान आनीक आनी ऑफर्स येत रावली. मागीर हांवें मदीं एक दांडिया ग्रूप आमच्या वाड्या वयलोच आशिल्लो, सो तो ग्रूप जॉयन केलो. सो तितून म्हाजी गरबाची नॉलेज वाडली. सो आमच्या वाड्यार एक आशिल्लो ग्रूप, सो तो तेजें नांव गौरेश. तो कॉम्पिटिशनाक बी नाचतालो, सो तांणी म्हाका गरबान ट्रेन केलें बरे भशेन. दॅट्स वेर माय गरबा नॉलेज ऑल्सो बिगेन. हांव ग्रुपाक खंयच्यान नाशिल्लो, बट द नॉलेज आय हॅड, सो म्हाका जजिंगाक बी आतां ते आपयतात. सो डन इट अरावंड दिसता डान्साची सोलो डान्साची अरावंड हांवें 600 जज केला आसतले. Oh, crazy. 600 from the age of 18, where I told you 18 19 something, and around 50 around I have judged Dandiya competitions. Nice. Great. सो तो मरे डान्सिंगाचो जो वर्ल्ड आसा पळय कॉम्पिटिशन्साचो इन पर्टिक्युलर, तो खूब इंट्रस्टींग आसा. लायक म्हाजी भयण ते कॉम्पिटिशन्सांनी पार्ट घेताले. आतां तुवें 600 म्हणला म्हणून हांव चिंतपाक पडलो की मे बी तुवें तेकाय बी जज केला आसतलें. केला आसता. हय. सो कॉम्पिटिशन्स मरे अशी जाताली, एक तो फेज आशिल्लो न्ही इन द इयर आय वूड से 2000 इयर 1999 टू ऑलमोस्ट 2005 बी असो 4-5 हय, ते हितून अशी कॉम्पिटिशन जी जाताली पळय सारकी पेपरार बी येताले. पेपरार बी येताले. अमके कडेन कॉम्पिटिशन आसा आनी थोडी कॉम्पिटिशन अशी क्लॅस जाताली तेन्ना एक कडेन परफॉर्म करप मागीर दुसरे कडेन. सो वॉज युअर जर्नी समथींग लायक दॅट? येस, इट वॉज सिमिलर टू दॅट. म्हाजी मम्मा पेपरारूच वाचताली आनी ते कॉन्टॅक्ट करून वचप, कारण तोच मिडियम आशिल्लो तेन्ना. इंस्टाग्रामार बॅनर्स बी आतां येता तशें नाशिल्लें. सो जशें तुवें म्हटलें 2000 टू 2005 दॅट्स वेर माय जर्नी एक्चुली स्टार्टेड. एन्ड पेपरा वयल्यान पळोवन ते कॉम्पिटिशनाक वचप, क्लॅसीस जाताले, बट त्या टायमार एनर्जी तुवें वेस्ट करप ना. ती कशी युटिलायज करप. आतां तूं फर्स्ट जाग्यार वयता पळय, ते एक्सप्रेशन्सार खेळप तुवें, तुका खबर आसा आयज 4 कडेन आहा न्ही डान्स. मम्मा पयलींच सांगताली पळय आं, एनर्जी कन्जर्व कर आनी 4 कडेन यूज करूंक जाय ती एनर्जी. सो एक कडेन तुजी टॅक्निक्स आसता, मागीर एक्सप्रेशन्सार खेळप, हाताचे मुवमेंट्स आसा पळय ती मातशी दवरप, कमी दवरप, करप. मागीर तुवें तोंडार तुज्या खेळप, मागीर दुसरे कडेन 2-3 करून अशी तुवें तुजी एनर्जी कन्जर्व करप. जेन्ना लास्ट कडेन वताले पळय, थंय हांव म्हणटालो आवय गे आतां आनी जायना, पण तो करचोच पडटालो. कित्याक तो एक तूं हे घेवन येयला न्ही विजन की कंप्लीट करूंक जाय, पण अशें आसा की सगळे कडेन मेळटालो प्रायज. वा, ग्रेट. ना कित्याक म्हणटा तुका हांव आतां मरे ते कॉम्पिटिशन जाताले म्हणून आमी गोंयचे इतले जाग्याचेर पावलेली. लायक म्हजो नो डॅडी, मम्मी, भयण आनी हांव अशें मरे आमी वयताले रे वयताले कॉम्पिटिशन आनी खुबशे जाग्याचेर आमी पावल्ले बिकॉज ऑफ दीस कॉम्पिटिशन. आनी जाता अजुनूय खूब कडेन जाता न्ही जाता कॉम्पिटिशनां जाता. आनी अशें जाता की तुका जी वेगवेगळी देवळां आसा आमची, ती तुका पळोवपाक मेळटा. करेक्ट. आतां भायले लोक आमचे ट्युरिस्ट लोक येता हांगा देवळां पळोवपाक जावं आनी कितें कितें पळोवपाक येतात, पण हे अशे मिडियम आशिल्ले की आमी पळोवपाक म्हणून न्ही, पण आपोआप आमी त्या देवळांनी पावतालीं. जावं देवा कडेन आमी पांयां पडूंक मेळटाले जावं कितें. केन्नाय कितें परफॉर्मन्स जालो, आतां सुद्दां हांव जजिंगाक बी खंय वता, खंयच्या नव्या देवळान आपयताच म्हणून, जाल्यार तांचो प्रसाद म्हणून मेळटा. ते मम्माक एक पळोवपाक बरें दिसता की ह्या देवळान आपूण ताका डान्साक हाडटाली, आतां तोच देवाची कमिटी ताका इतले वयर उखलून धरता. सो तिकाय एक तो प्रावड मुमेंट कसो दिसता आनी बरें दिसता तिका पळोवपाक गेल्यार. आनी हांव हेच अशें सांगूंक सोदता आजकाल जे डान्सर्स येयल्या पळय तेंकाय सांगूंक सोदता की तेंकां दिसतालें आपल्याक प्रायज मेळना आतां, बंद करपाचें आपूण आनी करपाचें ना. पण तूं असोच ताका वर्सांची वर्सां लागता. जशें आमी म्हणटा विराट कोहली बी स्टार्टींग जो येयलो तेन्नाच तो बरो खेळनासलो. तो म्हणटा पळय आपूण प्रॅक्टीस करत रावता तेन्ना आपूण फीट जाता. आतां हालींची तुमी गेम पळयला आसतली, ही स्कोर्ड डक्स, बट इन द लेटर गेम ही स्कोर्ड 70/73 समथींग. सो तुका फेलियर ह्या फेजार सुद्दां तुका ताका मेळटा पळय तो, पण तो गिव अप करिना केन्ना. सो गिव अप केन्नाच करप ना लायफान. तुजें जें एक विजन आसा पळय तें तुवें कंटिन्यू दवरप आनी आपलें नांव जें आसा पळय तें तुवें वयर काडपाक ट्राय करप. एनी फॉर्म. तुका कितें दिसता लायक वॉट इज वन बीग mistake that solo dancers make
जे कॉम्पिटिशनाक येतात एक कितें अशी मिस्टेक अशी तुका दिसता की हे अशें आसा तें मातशें इम्प्रूव जावपाक जाय. ओके, मिस्टेक्स म्हटल्यार आतां तुका यंग जनरेशनाचेर सांगता हांव की कोण तरी कोरियोग्राफर तेंकां एक डान्स शिकयता. तो शिकयता आनी तेंकां रेडी करता. जावं हांवूच आसूं, हांवें तेका एक खंयच्या भुरग्याक रेडी केलो आनी तेका परफॉर्मन्साक हांवें धाडलें. पण हांव ताका कितें सांगता की तुका प्रायज मेळटलो तसो ना. तुका हांवें रेडी केला म्हाज्या व्यू पॉयंटान. जो जज बसतलो तेजो व्यू पॉयंट वेगळो आसतलो. ताका कितें ना कितें तुज्यो चुको गावतल्यो. त्यो आयक, फीडबॅक घे ताच्या कडल्यान आनी मागीर तूं तेजेर इम्प्रुवमेंट सांग. तूं म्हाका येवन सांग तेणें कितें सांगलां तें. ताजेर आमी तेजी इम्प्रुवमेंट करुया आनी इम्प्रूव करुया. पण आतांच्या भुरग्यांचें अशें जालां, सांगपाक म्हाका बरें दिसना, पण अशें जालां की तेंकां ओवर कॉन्फिडन्स येयला. आनी हो मेन कारण म्हटल्यार पेरंट्साचो. पेरंट्सांनी आतां हांव गुरू म्हटल्यार हांवें त्या भुरग्याक सांगलें, तशें तेज्या पेरंट्सांनी एग्री केलें म्हाज्या वांगडा. सो तो पेरंट्साचो आनी गुरूचो जो कॉम्बिनेशन आसा ताचेनूच भुरग्याची मायंडसेट चेंज जावंक शकता. की हेणें म्हाका इम्प्रुवमेंट सांगलें, ना आपल्या गुरून सांगलां न्हू आपूण बेस्ट म्हणून, सो आपूण बेस्टूच. आपली मम्मा म्हणटा आपूण बेस्ट, तुका फर्स्टूच प्रायज मेळोंक जाय. ना मेळचो फर्स्ट प्रायज, सदांच मेळचो ना. तुवें ट्राय करूंक जाय, इम्प्रूव करूंक जाय. अशेंच करून आमी वयर सरल्या. तशें आसता. आनी म्हाका दिसता खंय ना खंय तो डान्स तुवें मोर देन प्रायज आपले उमेदीक लागून चड करप. करप सारकें सारकें. हय. आतां ऑडियन्स आसता. म्हाजें सदांच कशें आशिल्लें की कोण जज बसला पळय, आतां पेरंट्स पयलीं येता आनी म्हाका पळयता हांव बसला जज म्हणून, हो दितलो काय ना आमकां प्रायज, अशें जाता. ते जज पळोवनाकात तुमी. तुमी तुज्या भुरग्याचेर लक्ष दिया, तांचो मेकअप, परफॉर्मन्स, ताका कितें फील जाता डान्सा पयलीं. तो नर्वस आसा जाल्यार ते नर्वसनस ताका काम करा. ते इम्पॅक्ट परफॉर्मन्सार दिसून येतलो. तो भुरगो जावं आतां हांव व्हडलो जावं. आतां सुद्दां मम्मी म्हणटा तुका दिसता मरे सारकें करतलो मरे, हा मरे ऑल ओके म्हणटा, ऑल गुड हाडून ती उदक हाडून दिता जावं कितें हाडून. आतां पेरेंट्स सुद्दां. सो हे ल्हान एजीरूच जर तांकां शिकयलें काम राव हें राव, तेजेर लक्ष दिनाका. ऑडियन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जशें आमी फिल्मां म्हणटा, फिल्मां काडटा, आमचो देव कोण फिल्मांचो? ऑडियन्स. लास्ट ऑडियन्साक आवडल्यार फिल्म चलतलें. तसोच हो 5 मिनटाचो जावं 4 मिनटाचो परफॉर्मन्स, ऑडियन्साक तुका आवडलो, शिकलो तूं. जजीसांक आवडूं ना आवडूं, ऑडियन्साक याद उरलो तूं, आं बाबा तेणें रितिकाचो डान्स केल्लो आं, तो साईश निपाणीकर याद उरलो. ती स्वता तुका नांव दितात. म्हाका नांव दिवपाक म्हटल्यार तेंच्यांनी ज्युनियर रितीक म्हणून नांव दवरलेलें. हय. ना लुक्स म्हणना ना कांय ना, जस्ट ऑन द बेसीस ऑफ डान्स. Songs. ते म्हणल्यार ज्युनियर रितीक. नेक्स्ट इयर ते सॉंग येयलें रितिकाचें न्ही की लोक म्हणटाले हो डान्स आतां रितिकाचो घेवन येतलो साईश. सो ते रावताले आनी ते कॅप उडोवपाचे. ते रावतले हो कॅप पडटले आनी आमी धरतले. ल्हान ल्हान भुरगे रावतले हो कॅप उडयतलो. अशी युनिकनस आसूंक जाय. एक युनिकनस येयली तुज्या भितर जाल्यार ती मागीर तूं जाता. तुका याद उरतूंक जाय लोकांक. तशें आसता. केन्ना अशें आय एम शुअर करता आसतलें, तुका जर उलोवपाक नाका जाल्यार उलयनाका अबावट दीस, बट अशें पेरंट्स बीन अशें इनवॉल्व जाता वो इन्फ्लुएन्स करपाक ट्राय करता की पळय आं मातशें प्रायज अशें पळय अशें. जायना. सो अशें हांवें पळयलां की जे कॉम्पिटिशनाक म्हाज्या वांगडा आसताले पेरंट्स, मागीर हांव जज बसलो आनी ती पेरंट्स तरी परफॉर्म करतालीं. सो ती वळख मागीर आनी वाडोवप. म्हाज्या मम्मीक कॉल येवप, म्हाका येवप, दिवाळीक यो आमगेर आं. ते पयलीं जायनासलें. सो मागीर चतुर्थीक यो आमगेर, दिवाळीक यो आमगेर. सो ते मातशें बरेपण मेंटेन करप. जस्ट प्रायज मेळ. जस्ट प्रायज मेळपा खातीर तशें. दितात लोक पयशे जावं कितें अशें ऑफर करतात, पण हांव अवॉयड करता तें, नाका. कारण की ती एक कला अशें म्हणटा पळय. आतां आमचो नटराज देव, डान्साचो आमचो देव नटराज, ताका हांव सदांच सकाळीं पांयां पडटा आनी हांव भायर सरता. तुज्या कलेक तूं पांयां पडटा आनी तूं भायर सरता. आनी अशे पयशे घेवप आनी कोणाक रिक्ट वेन प्रायज दिवप हें सारकें फेर न्ही. करेक्ट. हांव ते सकाळीं नटराजाक म्हाजे दोळे हांव दोळ्यान दोळे घालून हांव पांयां पडूंक पावचो ना. की हांवें हें कितें तरी अनफेर केलां. ते खातले म्हाज्या मना कडेन. सो म्हाका तें नाका. सो आय ट्राय टू अवॉयड दॅट. हांव पयलींच म्हणटा नाका. ताका त्याच हिशपान बरो कर सांग डान्स, हांव ट्राय करता दिवपाक, अशें म्हणटा. बरो केलो प्रायज मेळटलो. ते पयशांनी विकत बिकत ना. आनी खूब पेरंट्सांनी प्रायज मेळ्ळें ना. अशें जाता की मागीर तेणें पयशे घेवन ताका दिला आसतलो प्रायज. हांव म्हणटा उलया फाटलें.
तुझा जस्ट नॉयजीस म्हणटा पळय तशें. सो हांव मागीर ते अवॉयड करता कित्याक म्हाका हांव फेर आसा म्हणून म्हाका खबर आसा म्हज्या टॅलंटाक. सो दॅट्स एक तुका साईश विचारपाक सोदतालो हांव अशें तुवें अशें स्वता बीन कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलां ओ हय हांवें स्वताचें ऑर्गनायज केलां जे म्हाका दिसता अरावंड 5-6 इयर्स अबो लॉंग बॅक. ओके 5-6 इयर्स अबो हनुमान नाट्यगृहान थंय ऑर्गनायज केल्लें हांवें की अशेंच टॅलंट कळपाक जावं म्हापसांतलो टॅलंट आसा पळय तो. हांवें कशें दवरले 2 फेजीन दवरले कॉम्पिटिशन. एक ऑल गोवा आनी एक म्हापसा मर्यादीत. सो म्हापसा मर्यादीत जे आसा पळय तेंच्यांनी म्हापसा मर्यादीतूच पार्टिसिपेट करपाचें. जाका ऑल गोवा हितून हें आसा पळय तितून ऑल गोवान पार्टिसिपेट. सो चॉयस इज युअर्स. सो मर्यादीत तुवें पार्टिसिपेट करप का ऑल गोवान करप तशें. आनी 3 प्रायजां हांवें तशी दवरली आनी ऑर्गनायज केलो हांवें. इट वॉज गूड. रिस्पॉन्सीस वर गूड. इन ईच कॅटेगरी आय गॉट अरावंड 20 पार्टिसिपंट्स आशिल्ले. वाव नायस अशा खातीर हांवें सिलेक्शनूय दवरिल्लें. ओके एट माय प्लेस ओली. एन आय वॉज नॉट द जज. हांवें भायले जज आपयले जे प्रोफेशनल्स आसा क्लासिकल डान्सर्स भरतनाट्यम्स. सो तांकां आपयले हांवें ऑडिशन्स घेतले तांचे आनी इट वॉज गूड. द रिस्पॉन्स वॉज गूड. ऑर्गनायजेशन्स फक्त कशें आसा की आतां खंयचोय ऑर्गनायज तूं करता स्वताच्या कुस्तार तूं कांयच करूं शकना. सगळो एंटायर प्रोग्राम तुका खंय ना खंय हेल्प लागतात कळ्ळें न्ही. सो तो हेल्प जो आसा पळय तो मातसो म्हाका कमी दिसलो त्या टायमार. जावं ते स्पॉन्सर्स म्हणपाक तुका एक बजेट तूं काडटा रेडी करता. यू मेक युअर ओन कोटेशन फॉर दॅट एंटायर प्रोग्राम. बट तो म्हाका त्या टायमार मातसो कमी दिसलो ऑर्गनायज करतना. जावं कॉलेज इव्हेंट्स म्हणना हांव CS आशिल्लो त्या टायमार. बाय डिफॉल्ट कसो तरी CS तो CS अपॉयंट जाल्लो ताका बाय डिफॉल्ट नाका आशिल्लें. सो देन आमच्या हितून हें नाशिल्लें वोटींग बिटींग तशें कांय नाशिल्लें. सो आय वॉज मेड बाय डिफॉल्ट. आय वॉज द नेक्स्ट ऑप्शन. सो आय वॉज मेड. सो हांवें म्हणिल्लें म्हाका नाका तें CS बी बिकॉज हांव खूब प्रोग्राम्सांनी आसता भायर इनवॉल्व आसता. सो आयदर यू टेक समथींग एंड यू फोकस ऑन इट नाल्यार तूं घेवपूच ना तें तशें. सो म्हाका तें नाका आशिल्लें. सो आतां हे ऑपॉर्च्युनिटी येता तुज्या कडेन न्ही. सो हांवें म्हटल्यार टायम आमी मॅनेज करुया दोनी प्रोग्राम्साचो म्हजो क्लासीचोय करुया आनी हे जे येयला एक पोस्ट तुका स्वताहून तुज्या कडेन चलोन येयला कित्याक घेवया नाका. सो हांवें म्हटलें तो घेवया पोस्ट एंड आय वॉज मेड एज अ CS ऑफ दीस कॉलेज. दिस इज वीच कॉलेज ज्ञान प्रसारक DMC आसगांव. ओके या सो त्या कॉलेजीचो इव्हेंट. सो आमचो एक इव्हेंट जातालो अस्तित्व म्हणून. अस्तित्व हो इव्हेंट आतां जशें कशें फिनिक्स इव्हेंट आनी कितें तशें ते इव्हेंट जातालो किओस म्हणना आमचो व्हडलो. सो त्या इव्हेंटा खातीर हांवें खूब एफर्ट्स घातले आनी अशें जातालें की फर्स्ट इयर जो इव्हेंट जालो ताका चड रिस्पॉन्स येवना. कमी रिस्पॉन्स येयलो कारण ते सांगप दुसऱ्या कॉलेजीन सारकें जावना. सो हांवें ते मायंडान घेतले आनी जे म्हाजे फ्रेंड्स आशिल्ले तांकां सांगलें की प्रायजीस बाबा बरें आसा कितें तरी तूं दाखय लोक जाल्यार तूं येतलो तेजे कडेन धांवत येतलो तशें तें. सो हांवें तांकां प्रायजीस बरें आसा बाबा आनी इंडिविज्युअल ट्रॉफीज सुद्दां आसा. इंडिविज्युअल मेळना जावं रनर अप आनी विनर्स आसता. हांवें म्हणलें इंडिविज्युअल प्रायजीस सुद्दां दवरला. हांवें तशें म्हाज्या सराक सांगून दवरलें इंडिविज्युअल प्रायजीस करुया आमी. सो स्वताय कितें तरी ट्रॉफी तूं घरा घेवन वयतलो वतान. करेक्ट सो तें जालें म्हजें मायंडसेटान. हांवें ऑर्गनायज केलो इव्हेंट आनी इट वॉज अ ग्रेट सक्सेस. अरावंड 9 कॉलेजीस केम एंड आय गेस डेम्पे वॉज द विनर्स दॅट टायम. सो इट वॉज दिस वॉज इन वीच इयर नाव 2020 आय गेस 2020 आसतलो त्यात हितून आसता 2020 हय ग्रेट. सो पूण आतां तुवें मागीर कॉम्पिटिशन तुजें कित्याक कंटिन्यू करूना तें कॉम्पिटिशनाक कंटिन्यू करिना म्हणजे मागीर कितें जाता नाचप आनी जजूय करप तें सारकें जायना. तूं आयदर जज एंड यू डू बिग इव्हेंट्स लेटर ऑन विच आर नॉट कॉम्पिटिशन्स. नो नॉट डॅट कॉम्पिटिशन आय वूड से हें रे तुजें कॉम्पिटिशन स्वता स्पर्धा ऑर्गनायज केली तशी जशें हांवें म्हटलें स्पॉन्सरशिपाक सगळो इंडिविज्युअली जायना तो. सो म्हाजें जें आशिल्लें सेविंग्स जावं कितें तितून हांवें तो भुरग्यां खातीर जो टॅलंट दिसपा जाय म्हणून केलो ऑर्गनायज. आनी ना न्ही म्हाका मेळ्ळे स्पॉन्सर्स बट इट वॉज नॉट अप टू द मार्क वीच आय वॉज एक्सपेक्टींग टू गेट. सो तितले लेवलीचें गावूंक ना. आतां तूं पयशेंच जाल्यार हांव म्हणना की नरकासूर बी स्टॉप करप कॉम्पिटिशनाक बट तांकां खूब मेळटा लेक्सांनी जावं हें तितूनय टॅलंट जसो दिसून येता तसो हितूनय टॅलंट दिसून येता भुरग्यांचो. सो जे आसात अथॉरिटीज व्हडले व्हडले अथॉरिटीज आसा तांच्यांनी हितूनय फोकस घालपाचो की
मातशें स्पॉन्सरशीप कोण इंडिविज्युअली ऑर्गनायज करूंक सोदता जाल्यार तांच्यांनी करपाची. इट वॉज थ्रू माय एकेडमी, जी साईश निपाणीकर डान्स एकेडमी म्हाजी आसा, त्या बॅनरा अंडर हांवें तो ऑर्गनायज केलो. सो अशेंच खूब जाण करतात, सो तांकांय तेंच्यांनी सपोर्ट दाखोवचो अशें हांव म्हणटा. इनफॅक्ट दॅट इज व्हेरी मच रिक्वायर्ड आय फील की हांव पळयता मरे सद्याक लायक नथींग मच इज हॅपनिंग. म्हणजे आतां ते इवन आतां गांवांनी स्पर्धा जाता म्हणटा पळय जे आमी उलयताले, ती जाता पूण ती मरे एक त्याच लेवलाचेर आजून स्टक जावन उरल्या. जावन इतली वर्सां जालीं त्याच लेवलाचेर म्हणजे स्टेज म्हणटा ती, लायटींग म्हणटा तेच, प्रायज मनी प्रॉबब्ली इन्क्रीज जाला आसतलो, बट एक दुसरे भशेन कितें तरी जावपाक जाय रे. जावपाक जाय. आतां आमी जेन्ना लायक DID डान्स इंडिया डान्स पळयताले ओ अशे व्हडले शोज पळयताले पळय, तेन्ना एक फील येतालो पळय वाव की यू नो अशें व्हडलें. सो वाय इज इट अ प्रॉब्लम की गोंयान अशें कित्याक जाता अशें ना. तिकडे इतले पळय रविंद्र भवना आसा, कला अकादमी आसा, स्पेसीस आर Spaces are there. आनी ते तूं म्हणटा त्या भशेन टॅलंटूय भरपूर आसा. आसा बघ. वाय इज इट नॉट हॅपनिंग यू थिंक? इट इज बिकॉज ऑफ दीस. मनी इज द बिगस्ट प्रॉब्लम अशें म्हाका दिसता. कित्याक तूं ऑर्गनायज कर, तर लोक पयशे कित्याक घालपाक सोदना? आतां तुवें म्हणला ते भशेन नरकासूर एक दीस केलो जाले एंड ऑफ द स्टोरी. मॅक्झिमम एक फोटो नाल्यार एक व्हिडिओ कितें तरी थोडेशे सेकंड्साचो उरतलो. बट आतां डान्स परफॉर्मन्सीस आय एम जस्ट लुकींग एट यू. आतां आमी युट्यूब करता म्हणून युट्यूबाचेर हेजेर उलयता रे, आनी हे लोकांक कळुनूय मातशें की हें जालें कॉम्पिटिशन जालें, तो दिसाचो इव्हेंट जालो, जालें. तो दिसाचो इव्हेंटाक लोक येतले, तुमची हें जाली एडवर्टायजींग जालें. तो सपोज शो आमी लायव्ह केलो आनी युट्यूबार बीन खंय घातलो, थंयच्यान लोकांनी पळयले सारकें. आनी युट्यूबाचेर मागीर तो आसा तसो लायव्ह शोय बीन चलता आनी थोडे क्लिप्स काडूनय घातले, तेन्नाय लोक पळयतात. थंय पब्लिसिटी बाबा कोणाक प्रायज मेळ्ळा, आतां जर तूं साईशाक प्रायज मेळ्ळा, साईश 10 लोकांक शेअर करतलो, सारकें. थंय पब्लिसिटी जाता. वेरे नरकासुराचें कितें जाता, मॅक्झिमम एक फोटो काडटले आनी जशें तुवें म्हटलें क्लिपिंग्स, आतां ते क्लिपांतल्यान आतां तुवें पळयलाच आसलें खंयचेय रील व्हायरल जाता कितेंय. सो हो क्लिप तुजो टॅलंट जितून दिसला आनी तुवें बरो परफॉर्म केला, तो जर क्लिप आपोआप त्या कॉम्पिटिशना भितरलो व्हायरल जालो तेन्ना आपोआप तुका DID कितें, तुका आतां कितले शोज येयला तेच्या कडल्यान ऑफर येवं शकता. करेक्ट. इट कॅन टच टू मिलियन्स. इतले टॅलंट गोंया भितर आसा की तेका तितले मिलियन्सांनी व्ह्यूज येवं शकता. पूण प्लॅटफॉर्म ना असो. जो प्लॅटफॉर्म ना कारण की ऑर्गनायज जशें तुवें म्हटलां तशें कमी जालें आतां. कॉम्पिटिशनां ऑर्गनायज करपाची कमी जाल्या बिकॉज ऑफ द फंडिंग्स. थोड्यांक कशें जाता की दे आर नॉट इन वन पॉलिटिकल पार्टी मे बी. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी पॉलिटिकल थिंग, बट नॉट वन पॉलिटिकल पार्टीक ते ना. आतां खंयचेच संस्थान आसूं जावं कितें ते सपोर्ट करिना ताका, पण ते ऑर्गनायज करता प्रोग्राम, जाल्यार तांकां कशें जाता हेजिटेशन जाता ताच्या कडेन वचून स्पॉन्सरशीप मागपाक. सो ते कितें करता, आपल्या बोल्सांतले जे जाता पळय ते काडटा आनी तितून ते ऑर्गनायज करतात. ते बंद जावपाक दिना, पण आपल्या बोल्सांतले घालून ती करता. ते खंयच्या लिमिटेड करूं शकता, व्हडलें करूं शकना. आपल्या हितून बसता ते ते करता, तशें आसा. आनी सांगपाक गेल्यार एक पयलीं कॉम्पिटिशन जातालें डान्स गोवा डान्स म्हणून व्हडलें. ती खंयची तरी एक एकेडमीच चलयताली डान्स गोवा डान्स म्हणून. तितून हांवें स्वता पार्टिसिपेट केल्लें. सो ते कशें आशिल्लें, इयर एंडींग डिसेंबर. सो तूं सगळो इयराक जो डान्स केला पळय तुजो फायनल स्टेप आसता पळय, एक आतां चॅम्पियन्स लीग म्हणटा आमी फुटबॉलान तशें. आतां तूं अख्खो लीग खेळटा आनी लास्ट तुका चॅम्पियन्स लीग खेळपाक जाय. सो फूल फोकस तेजेर आसता, ती व्हडली ट्रॉफी. तशें हो डान्स गोवा डान्स म्हणून जातालो. तो एक तसो प्लॅटफॉर्म जो कला अकादमीन जातालो ऑर्गनायज करता. एक डान्स एकेडमी ती ऑर्गनायज करताली. आय डोंट नो रिमेंबर द नेम नाव, बट तो एक व्हडलो प्लॅटफॉर्म कसो. ताका ऑडिशन्स जाताले, सगळे गोंयचे लोक वांगडा येताले की हियर टॉप डान्सर्स टॉप डान्सर्स वील बी परफॉर्मिंग ओवर देर. तितूंतल्यान तूं जिखतालो. मागीर प्रायजीसूय कशे, माय टायम इट वॉज ब्रॉडबँड समथींग, वायफाय ब्रॉडबँड. दॅट वॉज अ बीग थींग तेन्ना मेळप म्हटल्यार. सो फोन्स दवरताले, म्हणजे तो व्हडलो कॉम्पिटिशन. तुका फोन मेळो, सायकल मेळ्ळी जावं कितें मेळ्ळें, व्हडलें अशें कॉम्पिटिशन जायना. आतां भुरग्यांक कितें पयशे नाका, तांकां पयशांची व्हॅल्यू कळना. तेजेर जे फर्स्ट प्रायज बरयल्लें आसता पळय ते तितून खूश. ते तांकां धाकटी गाडी सुद्दां दिना तूं टॉयची, लायक तेजेर प्रायज कसलो तो फर्स्ट, जाल्यार ते खूश जाता. तशें आसता ते. प्रायजीस मॅटर. आतां भुरग्यांक तेतूरूच न्ही, तेजेर प्रायज कितें दवरता तूं
टॉय सुद्दां आहले तेंकां म्हणटा ते ओके चलता आपले ते मम्मी डॅडी पळयतले कितले प्रायज मेळ्ळा. पूण अशें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट बी तेंचो कितें हेल्प आसा? आर्ट एंड कल्चरा थ्रू आतां येवपाक लागला. आर्ट एंड कल्चर आतां स्वता आपूण ऑर्गनायज करता. ते म्हणना एक्वा फेस्ट म्हणना ताचे जजींग हांवेनूच केल्ले एक्वा फेस्ट कॉम्पिटिशनाचे. ओके. आनी आतां फॉर स्पेशल पीपल देर इज पर्पल फेस्ट वीच इज हॅपनिंग नाव. सो दीस इज अ गूड इनिशिएटीव दॅट इज कमिंग अप विथ जे बरे बरे आतां येता इव्हेंट्स एक पर्पल फेस्ट म्हणना मागीर एक्वा गोवा जे फिशरीज डिपार्टमेंट ऑर्गनायज करता तितूनय तुका टॅलंट दिसता भुरग्यांचो अशें आसा. अशे इव्हेंट जाता पूण ताजें कितें आसा की ती रीच जावपाक जाय. जे इन्फ्लुएन्सर्स आतां गोंयांत आसा तांच्यांनी हें शेअर करपाक जाय की ते एका गांवांत जो भुरगो पावला जे फोन आतां सगळ्यां कडेन आसा ताच्या कडेन तो रील पावपाक जाय की एक्वा गोवाचो हो कॉम्पिटिशन आसा. सो हांवें जेन्ना जज केले अरावंड 10 to 12 पार्टिसिपंट्स वर देर. सो इट्स अ गव्हर्मेंट ऑर्गनायज इव्हेंट शूड गेट अरावंड 40-50 रिस्पॉन्स. बिकॉज हय इन्फ्लुएन्सर्साचे आसा रे आनी खुबशे इन्फ्लुएन्सर्स जे आसा ते डान्सान आसा. मग आपूण स्वता डान्स करतात आनी ते बिगस्ट एडवांटेज वॉट दे हॅव इज दे हॅव दी ऑडियन्स. सो डान्स कल्चर सपोज फुडें वयतलो हय मातसो तेंच्या हातभार लागतलो. सो आतांचे जे इन्फ्लुएन्सर म्हणटा तूं एक आसा कुकू शिरोडकर ज्याच्या वांगडा हांवेनूच रील केला. सो ते सुद्दां म्हाज्या वांगडा को जज म्हणून बशिल्ले आसा खूब कडेन कॉम्पिटिशन. सुपू बरोबर तुवें तो दांडियाचो केल्लो तो. दांडियाचो रील दॅट वॉज आवर फर्स्ट रील. ओके. तो सारको क्रेजी हिट हिट जाल्लो रील. येस आनी ताच्या मागीर एक बॉलिवूड सॉंगार केल्लो आमी रितिकाचे सॉंग येला सॉंग. सो तोय ताच्याकून बरो रिस्पॉन्सान स्प्रेड जाल्लो आसा. सो अशें सारकें ते स्वता एक डान्सर आतां करिशा म्हणटा पळय कुकू शिरोडकर ते स्वता एक डान्सर. ते अशा वेन ते कॉमेडी रिल्सूय करता पळय आनी डान्साकूय वयर काडटा. ते म्हाका म्हणटा एक डान्स आसपाकूच जाय डान्साचो रील तेजो आसपाकूच जाय तसो. आतां हांव कितें म्हाजें डान्सूच जाता पण ते कितें कॉमेडी रिल्स करता हितून डान्स. सो हितूनच कल्चर वाडटा बाबा हे कॉमेडी रिल्स करून डान्स सुद्दां करता. सो तेणी जर कॉम्पिटिशनां खंय आसली जावं अशें ते शेअर करता पळय तशें सगळ्या इन्फ्लुएन्सरांनी मेळोन जर शेअर केले एक्वा गोंयचो इव्हेंट व्हडलो जावं पर्पल फेस्ट जाता जावं कितें जाता तितून सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. अशें करून इन्फ्लुएन्सरांनी शेअर केले विथआउट थिंकींग अबाउट देअर शेअर ऑर मे बी समथींग. इफ दे शेअर बाय देअर ओन विलिंगनेस देन खूब रिस्पॉन्स येतलो खूब वाडा. तेंची रीच इतकी आसा दे आर अरावंड 400K तेंचे इतले फॉलोवर्स म्हटल्यार आनी गोंया खातीर म्हणटा ते इट्स अ बीग नंबर. हय आपले व्ह्यूज यो गोवा इतले स्मॉल आसून रीच मेळप इज. आनी गोंयांत तुका कितें स्टार्ट केलें अशें न्ही की बॉम्बे खंयच्या एरियेन एक बेस्ट सावथ बॉम्बे पावना नॉर्थ बॉम्बेत हिट जालो खंय रील तशें ना. गोंया आमचे धाकटे कितें रील तूं शेअर कर रोकडो फुट्टा तो रील सगळ्यां कडेन स्प्रेड जाता. करेक्ट. तशें आसा. आय एम नॉट दॅट बीग इन्फ्लुएन्सर पण म्हाज्या पर्यंत जें जाता पळय कॉम्पिटिशन आसतना जाल्यार कॉम्पिटिशन आसच्या पयलीं हांव म्हणजे 4-5 दिसां पयलीं तांकां सांगता बाबा शेअर कर. आय टेल देम जावं करिशाक हांवें धाडलो जावं आनी कोण आसा इन्फ्लुएन्सर्स व्हडले तांकां हांवें शेअर केलो बाबा शेअर कर सो वी कॅन रीच टू दॅट लेवल अशें आसा. करेक्ट. तुजो मेन डान्स स्टायल खंयची? ओके सो म्हाजी मेन डान्स स्टायल बॉलिवूड आनी लिरिकल हिपहॉप. आय स्टार्टेड वीथ डुईंग बॉलिवूड स्टायल्स. एज आय सेड आय शूड कॉपी दोज बॉलिवूड सॉंग्स एंड डू. सो ते लटके झटके डुमके मारप तसले हितून हांवें ते स्टार्ट केल्ले. सो हांवें मागीर म्हटलें की म्हाका एक न्यू स्टायल शिकपाक जाय. सो शिकता अमरदीप तुमकां खबर आसतलें जे डान्स इंडिया डान्सान बी आशिल्ले अमरदीप सिंग नट. सो ताजो एक डान्स स्टायल आसा की तो लिरिकल हिपहॉप करता. लिरिकल हिपहॉप. सो तो हांगा गोंयान आयिल्लो आपलो वर्कशॉप घेवपाक. सो आय अटेंडेड हीज वर्कशॉप एंड ताच्या कडल्यान सारकी हांवें ट्रेनींग घेतली की लिरिकल हिपहॉप कशें आसता कितें करप हितून. ती म्हाका गोडी त्या स्टायलीन लागली. सो आय ड्रॉप बॉलिवूड अशें न्ही बॉलिवूड कंटिन्यू केलें पण हांवें लिरिकल हिपहॉपा कडेन हांवें मूव केलें. बिकॉज लिरिकल हिपहॉप इज अ स्टायल वेर यू ट्राय टू एक्सप्रेस वॉट यू आर फिलींग. आतां एक कितें सो मैं कोई ऐसा गीत गाऊं आसा मैं कोई ऐसा गीत गाऊं की आरज़ू जगाओ. सो थ्रू युअर डान्स मूव्स यू एक्सप्रेस युअर फिलिंग्स तशें. सो एक्सप्रेशन म्हणटा पळय ते तितूंतल्यान दिसता लिरिकल हिपहॉपांतून. सो तो फॉर्म हे 2 फॉर्म म्हाका खूब लायक आनी तेच हांव शिकयताय तेच फॉर्म ते बॉलिवूड आनी लिरिकल हिपहॉप. ओके.
कित्याक मरे हांव बीन एक टायकर डान्स क्लासीस घेतालो घेतालो long back before I got into acting. I was into like more interested in dancing, फॅन्सी all because of Michael Jackson. मायकल जॅक्सन इन्स्पिरेशन्स हांव बीन भुरग्यांक बीन शिकयतालो रे हां चौगुले कॉलेजीन आमी क्लास घेताले क्लास घेता ओके ओके बट देन आय डिडंट वॉन्ट टू परस्यू दॅट एज अ करियर डान्सिंग कित्याक डान्सिंग एक उमेद अशी म्हणून उमेद सांग आनी मागीर म्हणटो हांव वॉन्टेड टू गेट इन टू फिल्म सो फिल्म मेकिंगाचे हितून हाजी हांव आसलो सो म्हाजो सोशल मिडिया आयला तेन्नाच्यान असो डान्सिंग टॅलंट असो कोणें पळोवना कित्याक हांव डान्सिंगाचें कांय घालत ना कांय शूटूय करना म्हाका याद जाता आमचे मेळप सुद्दां फिल्मा खातीरच जाले ते म्हाजे तूं म्हाजे हय ते मुवी आयल्ले थंय आमचेय मेळप जाले करेक्ट सो तातूंतय हांवें कोरियोग्राफी केल्ली तूं म्हाजे पिक्चर जे आसा सो तेच जे म्हणटा पळय आमी रीच त्या पिक्चराक रीच खूब गावली पण जसो रिस्पॉन्स आनी येवपाक जाय आसलो तसो त्या डायरेक्टराक रिस्पॉन्स गावना ना तो मातसो मेजर प्रॉब्लम आसा रे सो आमी उलयताले तेजेच बद्दल की फिल्माक तितलो रिस्पॉन्स मेळना आनी इट इज लिटल बीट सॅड की यु नो कोंकणी फिल्मां लोक पळोवपाक येनात आनी इट इज लायक फिल्मां जायना तशें ना बट आमकां येना न्ही खंयच प्लॅटफॉर्म असो ना प्लॅटफॉर्म ना तो मेजर प्रॉब्लम आसा आतां कुकूचे बीन उलयले सो आतां कुकूचो म्हाका खंयचो रील पळोवपाक जाय जाल्यार हांव इंस्टाग्रामार वयतलो वयतलो तुजे कितें डान्सिंगाचें पळोवपाक जाल्यार तुजे इंस्टाग्राम प्रोफायलाचेर येतलो ऑर मॅक्सिमम तुजो शो कितें जाता कित्याक बट कोंकणीचे फिल्माचें कितें जाता रेग्युलर डेडिकेटेड थिएटर अशें खंयच ना सो फाल्यां म्हाका आतां दिसलें की कोंकणी फिल्म पळोवपाचें खंय पळयतलो ऑप्शनूच ना तशें सो तो प्लॅटफॉर्म क्रिएट जावपाक जाय आनी खंय ना खंय आमी वी आर वर्कींग ट्रॅकिंग दॅट सामकें आतां जे तूं म्हाजे पिक्चर म्हटलें आमी ताणें ते डायरेक्टरान प्रथमेशान स्वता एफर्ट्स घेतले स्वता ताणें शोज दवरले आनी तो स्वता आतां त्या पिक्चराक म्हणल्यार रिकवरी आसता कितले मोडला पळय ते रिकवर जावपा जाय पयशे आपूण तितले सो तो एफर्ट्स मारता आपूण जशें तुवें म्हटलें जशें आमकां नॅटफ्लिक्स आसा प्रायम व्हिडियोज आसा ते जर आमी गोंयान एक सायट काडली हे अथॉरिटीचेच काम आसता की तांच्या थ्रू एक येयली जावं कोणा कडेन पयशे आसा तेणें काडप तो प्लॅटफॉर्म सारकें सो टॅक एक्सपर्ट आसा तांकां तुमी वांगडा घेवन जर एक ॲप काडलो जाल्यार गोवानांची कितें जावं ते रिल्स आसूं ते पिक्चरां आसूं आनी एक रील सेक्शनूय ताजो करूं येता जे कोण हे रिल्स घालता जावं फेमस जाता रिलान तांकां घेवपाचे जे हिट जाल्या तांकां तेंच्यांनी पोस्ट करपाचे तेजे सो गोंयचे सगळे कलाकार एका प्लॅटफॉर्मार येवन तुका थंय मेळों शकता जावं तेंची एक आयडी जावं हांव म्हण साईश म्हण जावं तुमचे फिल्म मेकिंगाचें कितें आसा जावं ब्रिजेश म्हणल्यार ब्रिजेशाचें कितें आसा काम साईशान कितें कितें कोरियोग्राफी केल्या पोर्टफोलियो सो असो एक सायट जर काडली जाल्यार तो रीच जावं शकता आनी स्वता डायरेक्टराक खूब एफर्ट मारपाची गरज ना आतां तुमी खबर आसा भायले सुद्दां ते पिक्चर एक जाले एक 2 विकान ते नॅटफ्लिक्सार रिलीज जाता पिक्चर सो दे कवर अप देअर प्रॉफिट्स फ्रॉम देअर ऑल्सो सो असो नाच रीच ना तो गोंयान आनी जावपाक जाय आतां एक पिक्चर जालें कोरियोग्राफीचें एक जालें जाल्यार म्हाका अशें जाय की आनी खंय तरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळची कोंकणी मुवी पिक्चरां खूब आसा पण जर म्हाका वळखत ना कोण ते पिक्चर कोणें पळोवंकूच ना जाल्यार म्हाका चान्स मेळचो ना कशें जाता हय आनी अशें ना की लोकांक कोंकणी पळोवपाक नाका अशें ना आतां लोकांक सपोज कोंकणी पळोवपाक नाका आशिल्ले जाल्यार इतले आमचे इन्फ्लुएन्सर्स जावपाक पावना हे कितलेशे लोक आतां आसात पळय जावं तो करिशा जालें मागीर रुद्र जालो रुद्र आतां रुद्राची रीच कितले आसा पळय कोंकणी रिप्रेझेंट या यू गॉन इट टू महाराष्ट्र ऑल्सो आय गेस महाराष्ट्रांनी ताजो रीच आसा फूल कोंकणी कंटेंट करता अशें लोकांक पळोवपाक नाका अशें ना जाय पूण खंय पळयतले ऑप्शनूच ना ऑप्शनूच ना हांवें साईश 10 फिल्मांनी काम केलां 10 कोंकणी फिचर लेंथ फिल्मां म्हणजे शॉर्ट फिल्म म्हणना हांव 2-2 वरांची फिल्मां 10 फिल्म्स आय हॅव एक्टेड इन 10 फिल्म्स म्हाका स्वता पळोवपाक जाय जाल्यार पळोवपाक मेळना म्हाजी फिल्म म्हाकाच पळोवपाक मेळना एक म्हाजें आतां फिल्म फर्स्ट म्हाजें फिचर फिल्म जें आशिल्लें म्हणजे हांवें एज अ लीड एक्टर काम केलां पळय
ते इतले वर्सांनी आता 3-4 महिन्या पयलीं रिलीज केलें इन सर्च ऑफ मदर म्हणून. यू आर अ पार्ट ऑफ ग्लोरी एज वेल. ग्लोरी हय. हांवें ते पळयल्लें आनी म्हाजें कशें आसा की डान्सूच न्ही, अशीं कितें पिक्चरां बी येता न्ही, हांव वता पळोवपाक. कसलीय पिक्चरां येवं हांव ती वता. कित्याक सांग, कलाकार हो आपल्याच फिल्डाक जपून रावलो म्हणून जायना. इन एंड अरावंड गोवा कितें कलाकार आसा, सिंगींग जावं डान्स हें तुवें पळोवपाक जाय. कळटा कलेन, त्या कलेन कोण वसा वयर, जावं कितें इम्प्रुवमेंट जावं शकता थंय. तूं सांगू शकता, एक्सपिरियन्स तुजो शेअर करूं शकता. हांवें ग्लोरी मुवी पळयलें आनी तुकाय हांवें तितून पळयल्लें. सो तशें आसा, तशें म्हणजे तूं पळोवंक शकता, तुका हांवें ग्लोरी मुवीन पळयल्लें. जावं आनी खंय तुजो डान्स रील पळयलो, असोच रीच आहा जाल्यार जाता. आनी मेजर थींग मरे कशें आसा, एकामेकाक सांबाळपाक जाय रे. सामकें. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तेन्नाच मरे खंय ना खंय इंडस्ट्री मुखार पावतली. पावतली. आतां फाल्यां मरे अशें जावपाक जायना पळय. म्हाका आतां अशें दिसलें न्ही की पळय आतां हांवें तुका सांगलें हांव डान्स करतालो. आतां फाल्यां म्हाका मरे एक ऑपॉर्च्युनिटी येता, कोण तरी म्हणटा आरे एक डान्स बसोवपाक जाय अशें म्हणून ऑपॉर्च्युनिटी येता. हांव कितें चिंत्तलो, येता मरे ऑपॉर्च्युनिटी, हांव फ्री आहा मरे, म्हाका पयशे मेळटले मरे, चल बसोवया डान्स. सारकें. तशें जावपाक जायना. तूं ओके एक टायमार करतालो, आतां तुवें सोडला न्ही, तूं कित्याक तशें करता, तूं कॉन्टेक्ट दी. अरे साईश म्हाजो फ्रेंड आसा, तेका कॉन्टेक्ट करा, करपाक जाय. ही वील डू इट एंड डू अ गूड जॉब. तशें जावपाक जाय, एकामेकाक सांबाळपाक जाय. सांबाळपाक जाय. ते प्रॉब्लेम जाता. आमी गोंयान मरे कितें जाता, एकामेकाक अशें कशें सकयल करपाक ट्राय करताले. हेजेरच हांवूय उलोवंक सोदता की आतां जशें तुवें म्हटलें, हांवें यंग एजीर कितें तरी केलें, तें इतलें व्हडलें अचिवमेंट न्ही, पण एक जज बसप, जर परफॉर्म करता तेजे ऑपोजीट सायडीन एक बसप, म्हटल्यार तें एक अचिवमेंटूच कशें. करेक्ट. म्हज्या मम्माक हांवें प्रावड केलें जावं कितें केलें जाल्यार आतां त्याच खातीर म्हाजी फेलिसिटेशनाय जाली दोनजीं कडेन. गोंयाच न्ही, महाराष्ट्रान सुद्दां हांवें जजींग केल्लें आसा. महाराष्ट्राचे लोक ते सावंतवाडी म्हणना, दोडामार्ग म्हणना, जावं कुर्ण्या ह्या सारके एरियेन, गोंयच्याच एरियेन, अशें गांवांनी हांवें जजींग केल्लें आसा आनी नांव जाता त्या खातीर आमचें. सो हांव कितें म्हणटा की म्हाज्या एजीचे कोण आसात लोक, तेणें म्हटलें हो जजींग बसता, आतां हेका सकयल कसो काडपाचो, हेजें कितें कितें आमी पळयलां तें सकयल हेका कसो काडपाचो तें जाता. आनी एक तर नजऱ्यो, आय बिलीव इन नजर, दॅट इज ट्रू, बट ते एफर्ट्स मारले की मागीर ती नजऱ्यो सगळं सायडीक जाता. तुजें हार्ड वर्क मॅटर करता, तें आनी कांय ना. तुजी नजर कितलीय लावं लोकांनी, तें मागीर मॅटर करना, कित्याक तुजो हार्ड वर्क तें इम्पॉर्टंट. आतां तुवें पयलें आसतलें अशें म्हटलें की सपोर्ट करप. भायले महाराष्ट्राचे तूं रिल्स पळयता आसतलो, जावं ते सुकू म्हणिना, जावं सिद्धांत सरफरे. जोक सांगपाक म्हटल्यार 2-3 जाणां म्हाज्या कडेन येयले विचारपाक, आर यू सिद्धांत सरफरे काय म्हणून. आय डोंट नो, म्हाजे लुक्स तेज्या कडेन मॅच जाता काय कितें काय. म्हटलें ना बाबा, हांव साईश. तो महाराष्ट्रीयन तेजो लूक दिसता, सिद्धांत सरफरे. सो तेजे पयले आसलेले भयणीचे रिल्स, तो सोलो काडटालो पयलीं, पण जाल्या उपरांत तेणें वांगडा काडपाक स्टार्ट केलें विथ फोकस इंडिया. अशें जें कॉम्बिनेशन, जर तूं वांगडा घेवन जर वयर सरत जाल्यार जाता. खूब ग्रो जावपाक. आतां कुकू आनी हांवें वांगडा मेळोन रील काडलो, ताचे फॉलोवर्स खूब आशिल्ले, पण तेणें म्हाका सपोर्ट केलो आनी तेणें म्हाका घेवन वयर सरले ते, जे आपल्या विडियोन तेणी कोलॅबरेशन चान्स दिलो. सो त्या खातीर म्हाकाय 4 लोक म्हाकाय वळखपाक लागले, ताकाय नवे लोक वळखपाक लागले. अशें वयर काडपाक जाय. कच फिल्म इंडस्ट्रीन सुद्दां जावपाक जाय. कोणें तुका चान्स दिलो, बाबा हे बरें करता, जावं DOP हो बरो आसा, जावं कोरियोग्राफी हो बरो करता, जावं आतां एक म्हाजी वेस्टर्न स्टायल, पण आतां म्हाका एक कोरियोग्राफी येयली कसली क्लासिकलाची, सो पयशे मेळटा म्हणून हांवें म्हणप न्ही की चल करता हांव, नाल्यार हांव लीड घेता. ना, म्हाजे कडेन जे कॉन्टेक्टान आसा ताका हांवें ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक जाय की क्लासिकल ताजो फोटे, दॅट शी कॅन डू एट हर बेस्ट लेवल, ऑर ही कॅन डू एट हर बेस्ट लेवल क्लासिकल डान्सार. सो हांवें ताका अप्रोच करप. पयशे हे मॅटर करूंक जायना. तेंच म्हणटा हांव की कला वयर सरूंक जाय, आपोआप पयशे येता मागीर. तुजो हार्डवर्क दिसूंक जाय, तुजी ती एक लविंगनस टुवर्ड्स युअर कॉम्पिटिटर्स ऑल्सो. जी कॉम्पिटिटर आहा न्हू सुद्दां जाल्यार तुवें तेज्या सायडीन मातशें बरें चिंतूंक जाय. सी रायवलरी सारकी चिंतली म्हणून जायना, तेज्या कडसून बरें चिंतूंक जाय. बाबा तो तितून बरो आसलो, हांव जाणा, जाल्यार ताका तुवें चान्स दिवपाक जाय. बाबा हांगा कॉम्पिटिशन आहा, तशें आसा. आमच्या टायमार आमी तशेंच करताले. एक कॉम्पिटिशन आसा न्ही, वांगडा मेळून मिसळून सगळे डान्सर्स वांगडा बसताले. परफॉर्मन्स जालो, येयलो, वांगडा बसले, उलयले. कॉम्पिटिशना टायमार कॉम्पिटिशन, जशे प्लेयर्स म्हणटा क्रिकेट प्लेयर्स, ऑन द फिल्ड्स वी आर लायक द प्रॉपर रायवल्स. थंय तूं आमी झगडी जावं कितेंय जावं,
पण जेन्ना फील्ड सोडले भायले की आमी फ्रेंड्स. वी डोंट टॉक अबाउट क्रिकेट ऑर एथलीट्स, वी आर टॉकिंग अबाउट लायफ. जावं कितें, जावं शेअर एक्सपिरियन्स, जावं हांगा ऑपॉर्च्युनिटी आहा, थंय आसा, फिल्मान ऑपॉर्च्युनिटी आसा, तूं पळय ट्राय कर, म्हाका मेळ्ळी. तशें आसा, अशें करून लोक वयर सरतले. सकयल ओडून कांयच फायदो ना. तूंय सकयल पडटलो, तितकें हांव सांगता तुका. तूं कोणाक ओडटा न्ही वांगडा, तेच्या वांगडा तुजोय फोर्स लागता, सो तूंय फाटल्या फाटी पडटलो तेच्या वांगडा. करेक्ट वयर काडटा जाल्यार तूं ताच्या वांगडाय वयर सरतलो. करेक्ट आनी देव पळयतात न्ही सगळे तूं कितें करता तें. सो तुका तेजे फळ मेळटलेच सदां. अशें. ग्रेट. खूब बरें दिसलें साईश तुजे कडेन उलोवन आनी थँक्यू फॉर शेअरिंग युअर एक्सपिरियन्सीस. आनी तुका आनी कितें सांगून दिसता जाल्यार प्लीज सांग. हय, सो थँक्यू ब्रिजेश, तुवें म्हाका हांगा आपयलें म्हणून. एन्ड टू बी ऑनस्ट, द एनवायरमेंट ऑफ दीस स्टुडिओ फिल्स अमेझींग. कित्याक हांवें हांगा येयलो की अशी हेजिटेशन जाता उलोवपाक, अशें ना. अशें दिसता की फ्री फील जाता ह्या स्टुडिओन उलोवपाक. कित्याक ही ग्रिनरी, झाडां, जावं तुवें जे पोस्टर्स जावं बॅनर्स कितें लायला तुजे पळय, ते अशें इन्स्पिरेशनल आसा. पळयले की अशें चिंतो दिसता की the one who is taking the podcast is interested in the inspirational people that you have seen around. So अशें दिसता की म्हाका आनी शेअर करूं, बट हांव लास्ट सांगूंक सोदता की म्हाजो मेन फोटे आसा तो डान्स. जशें हांवें सांगलां की पेरंट्सांनी वयर काडपाचें भुरग्यांक डान्सान, पण अशें म्हणचें न्ही की ताका प्रायजूच मेळोंक जाय. प्रायज हो इम्पॉर्टंट ना डान्सान. तुवें ताका एक्सपिरियन्स दिवपाक जाय. पेरंट्साची व्हेरी इम्पॉर्टंट इज एक्सपिरियन्स. आमी तांकां व्हरा कॉम्पिटिशनाक, जितले येता पेपरार येता, आतां बॅनर्स येता, ते कॉम्पिटिशनाक तुमी तांकां व्हेले, तांकांय कळटलें की स्टेजीर कशें नाचप, कोणा वांगडा इंटरेक्ट करप, आय कॉन्टेक्ट कशें करप, कितें करप, कशें आसा. प्रायज मेळोंक ना जाल्यार आपल्याक कशें सांबाळप. तूं म्हणटा न्ही स्पोर्ट्सान, आनी स्पोर्ट्सानूच कळटा की हार कशी आसता ती कळटा, डान्सानूय कळटा. डान्सांनी जर तुका हार मेळ्ळी न्हू, तुका ती हार एक्सेप्ट करूंकय तूं शिकता, तूं स्ट्रॉंग जाता मायंडसेटान. सो एट द अर्ली एज इफ द पेरंट्स स्टार्ट, आनी तांकां जर तुमी इन्स्पायर केलें, जस्ट लायक माय मॉम डीड, जाल्यार तुमी तांकां खूब वयर काडूंक शकता. आनी जशें हांव आतां जजींग करता, तशें तुमचीय भुरगीं येवन त्या प्लॅटफॉर्मार बसूंक शकता. आनी जर ती परफॉर्म करता तेच्या ऑपोजीट सायडीन बसून ती परफॉर्मन्स करूंक शकता. जे पेरंट्स आसा पळयता पळय, तांकांय प्रावड फील जातलें, तशें म्हाज्याय मम्माक जाता. So I would like to tell you all to just bring this culture of dance more, and I would tell the influencers also to share the poster as much as you all can about the new performances or events that are happening in Goa, so that it can reach the entire Goa. Absolutely. Thank you once again for inviting me. It was a great time, Goya. थँक्यू सो मच. तुका मातसो रावचो पडलो स्टार्टिंग, सॉरी आयड ओके, इट्स फायन. येते कॅमेरान पळोवन सांग सबस्क्रायब कर म्हणून. Okay, so I would like to tell समेस्त गोंयकारांक की तुमी सबस्क्रायब करपाचें आमच्या ब्रिजेश काकोडकराच्या चॅनलाक. आनी जाता तितकें, जशें हांवें रीच म्हटलां, तशें त्या हाय लेवल रिचार ताका पावोवपाचो. आनी ताका जर रिचार पावयलो जाल्यार ताजे जे इन्स्पिरेशनल टॉक्स आसा, जावं तांणी आमकां आपयला अशे इन्स्पिरेशनल टॉक्स अख्ख्या लोकां मुखार तो पावयता. त्या खातीर प्लीज सबस्क्रायब टू हीज चॅनल, आनी चड टायम काडनाकात, बेगीन सबस्क्रायब करा. थँक्यू साईश. थँक्यू सो मच. या.